we are actually into scientific electronic instruments. We manufacture and design instruments which are used for research or for down to BSc level of physics and chemistry. Also, we are into instruments for education in school and college level. आमची कंपनी हांगा 2005 सालान आयली आनी आमी IT फिल्डान रियल इस्टेट पोर्टफोलियो मॅनेजमेंट करता आनी आमी आमचे सगळे सर्विसीस स्वित्झर्लंडाक दिता. रियल इस्टेट पोर्टफोलियो मॅनेजमेंट म्हणजे कितें जाल्यार आमी बँक्स इन्शुरन्स कंपनीजांक तेंचे रियल इस्टेट मॅनेज करपाक हेल्प करता फायनान्शियली. सो whatever related with real estate portfolio management, we handle all the IT part of it. So हितून websites आसा, applications आसा आनी major part म्हटल्यार आमचे मॉडेल्स आसा. म्हाका दिसता आमची एकूच कंपनी आसा जी गोंयान ह्या प्रकारचे काम करता स्टॅटिस्टिकल मॉडेल्स बिल्ड करपाचे. We build an Internet of Things product Bolt that helps you build quickly projects as prototypes and of course products on Internet of Things. Our clients are spread across in India as well as United States, Australia, New Zealand and South Africa. Our Bolt platform for students and makers so that they can go ahead and build their Internet of Things projects and products on this platform. We set up power plants, mainly renewable energy power plants, solar, wind, CSP. We have operations in UK, Australia, and now we are starting in Dubai. In India also, in Goa we have about 14 installations. In 2013 we received an award from DST Lockheed Martin, who have initiated the Innovation Growth Program here in India. Also, Energy Access products have been validated by the University of Texas in Austin. We were founded in 2013 and we are primarily into ship and offshore design. So it is a high technology IT enabled engineering design service that we provide for our clients. All these things are designed, planned and executed from our office here in Panjim. And we have executed projects which are let's say operational in 8 different countries across the world, right from Japan in the far east till United States of America in the west. And all these projects are done from our Goa office. असेच आनी कितलेशेच गोंयकार आसात जे गोंयांत रावून इनोवेशन करतात ना तर संवसारांतल्या वरिश्ठ कंपनीची व्हडली व्हडली कामां हांगासून करतात. इतलेंच न्हय, गोंयांतूच सुद्दां इंटरनेट वापरून सर्विसीस प्रोवायड करतात. म्हणजे ताजें फडफडीत नुस्तें सप्लाय करतात ना तर घरांतल्यो वस्तू सप्लाय करतात आनी कोण घर रिपेर करपाक मनीस सप्लाय करता. आरे बाबा माडार चोडून पाडो करपाक सुद्दां रेंदेर तुज्यान आयज ऑनलायन बूक करूं येता. पूण ह्या गोंयकारां बद्दल आनी असल्यो गोंयांत कितल्यो कंपनी आसा हाचे बद्दल आमच्या लोकांक खबर आसा काय? More than 50. 100. 50. 200 plus. 100 plus. 100 plus. 500. 100 plus. More than 50. ना तेजी बघ तितकी आयडिया ना म्हाका त्यो. तितकी आयडिया ना. मेन हा ते पर्सिस्टंट एक हा ते म्हाका खबर आहा, दुसऱ्याची खबर ना. ही खबर लोकांकूच कित्याक? एक वर्स फाटीं म्हाका सुद्दां नाशिल्ली. पूण जेन्ना कळ्ळें की गोंयांत असल्यो 250 पेक्षा सुवेज ल्हान ल्हान कंपन्यो आसात म्हणून तेन्ना आनी गोंया भायर रावूंक जायना जालें. कित्याक संवसार भोंवून पळयल्या उपरांत गोंया सारको सोबीत जागो आनी गोंयकारा सारको गोड लोक आनी खंयच म्हाका ना मेळचो ही म्हाका गॅरंटी. परदेसान वचून खायलीं खालतीं कामां करचे बदलेक आमी ह्या गोंयकाराचें उदाहरण इन्स्पिरेशन घेवन जर आमी गोंयांतूच आमचें गिन्यान वापरलें जाल्यार कितलेशेच कमोव येता. तेन्ना मागीर ना पडची ना गरज घरदार सोडून पयस वचपाक, न्ही म्हणून एक नोकरे खातीर कोणाचे पांय धरपाक आनी लाखांनी धूड भरपाक, न्ही म्हणून भ्रश्टाचाराचे शिरापाचे पयशे खावपाक, न्ही म्हणून इलेक्शना टायमार आमचे वोट विकपाक. अशें जेन्ना जातलें तेन्नाच गोंयकार आपल्या स्वताच्या पांयार उबो रावन मान उबारून परजळटलो आनी तेन्नाच गोंयांत गोंयकारपण खडेगाण जातलें. पण हें करपाक, हें जावपाक आमी गोंयकारांनी कितें करचें पडटलें काय? एटलिस्ट तुमच्या भुरग्यांक एक चान्स दिया की तांकां तें शिकुनी आनी शिकून मागीर तांकां डिसायड करूनी की आपल्याक हें जमतलें काय ना जमतलें. आमच्या गोंयच्या गांवांतल्यान सगळ्या पेरंटांनी तांच्या भुरग्यांक कंप्युटर प्रोग्राम शिकपाक पुश करूंक जाय. आजच्या IT लागून फुडार फास्ट बदलत वता
ते फास्ट बदलत्या फुडाराच्या दृश्टीन भुरग्यांक एज्युकेशन कितें आसचें हो विचार करून जे शिक्षण जाय तें दिवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. प्रोग्रामींग विल बी अ पार्ट ऑफ आवर लायफ 25 years फ्रॉम नाव आनी आज आमी ह्या भुरग्यांनी इन्वेस्टमेंट करत जाल्यार हो आमकां 20 वर्सांनी ताजी फळां मेळटली. What is actually required right at the moment is for the folks in the villages to upskill themselves, to get educated, to come at par with the people who are living in the cities, not only in Goa but also out of Goa. Educate themselves more about the realities of what happens outside a classroom. So get industry specific skills and knowledge, because it's a skill that makes a business. It's a skill that is able to that you have that is tangible, you can convert into a business. जे प्रोडक्ट्स जे आमी करता ते बरे इनोवेटीव आसपाक जाय, बिकॉज हे इनोवेटीव आसल्यानूच एक प्रॉब्लेम सॉल्व जावं शकता. जे आमचे जे क्लायंट्स आसा नाल्यार जे कोण एंड युजर्स आसा, समज मोबायलान आमी म्हटलें जाल्यार कोण कस्टमर यूज करतले, तांकां कितलो प्रॉब्लेम जाता हो डेमोग्राफीक समज आमी एक फिजिबिलिटी स्टडी केली आनी तांकांच समज तो केटर केलो जाल्यार हो बरो बेनिफीट जावंक शकता. Goans have to prove that they are not Sushegas, and they are not, because if Goans are Sushega, the kind of growth and the efforts and the achievements that we've been talking about all throughout would have not really happened. So I think it's really important that we get that tag out of being Sushega as far as work is concerned. In life, I think it's always not bad to be Sushegat, but as far as work is concerned, that perception is really hitting us really badly. आमकां खूब तकली आसा आमकां देवान दिल्ली, पण आमी तकली जर बरे भशेन जर वापरत तर आमी कितकेशेच देशाक फाटी उरूंक शकता. कितकेशेच राज्यात 28 राज्यां आसात, 28च्या 28 राज्यांक फाटी ओडून आमी एज असो राज्य जरी आसलो टॉपचेर रावूंक शकता. म्हणून गोंयकारांनी आपली तकली पॉझिटिव्हली वापरून इंटरनेट इन्फॉर्मेशन एंड टेक्नॉलॉजी सारकी वापरून मॅन्युफॅक्चरिंग करून आमी फुडें आपलें जीवन दैनंदिन जीवन सारकें करपाक जाय. भुरग्यांची मेंटलिटी कितें आसता गांवांतल्या की एक बेगिनात बेगीन तुमी कितें तरी जॉब धरचो आनी पयशे मेळयचे. पूण कितें जाता लाँग टर्मान कितें जाता की तो थंयच उरता, स्टॅग्नेटेड उरता आनी तो त्याच कामान उरता आनी तेजी ग्रोथ कांयच जायना. सो तेणी कितें करपाक जाय की तुमकां एक 10 वर्सां 20 वर्सांचो हॉरायझन तुमी पळोवपाक जाय आनी तुमकां 20 वर्सां नंतर तुमी कितें जातलें तें पळोवपाक जाय आनी त्या प्रमाणे तुमी वचपाक जाय, कोर्सिसांक वचपाक जाय. मोबायल आसा, सो मोबायलाचेर तुमी ई बुक्स डावनलोड करपाक शकता. एज लो एज 10 रुपीज 20 रुपीजाचे तुमी बुक्स घेवन वाचपाक शकता. फ्री बुक्स आसता मोबायलार, तुमी खेळण्या पेक्षा तुमी ई बुक्स डावनलोड करून तुमी वाचपाक शकता आनी तुमकां इन्फॉर्मेशनाचें म्हणजे तुमकां एक्सप्लोजनूच जाला आनी तुमी जाय तशें नॉलेज मेळोवंक शकता. भुरग्यांनी ऑर पेरंट्सांनी फोकस करचो ऑन लर्निंग न्यू थिंग्स एंड नॉलेज. इट इज नॉट इम्पॉर्टंट की तुमकां फक्त मार्क्स चड मेळ्ळे जाल्यार हाजो अर्थ असो न्ही की बाबा यू आर एम्प्लॉयेबल. People should work on learning skills which are beyond their subject or which are beyond their traditional or in terms of the marks or grade. Do a lot of projects. It is very important. Build things. Become an engineer in terms of creating new things right from your college days. And I would say that is the right time even to start up. If your idea is good, you feel it's got a business viability, go ahead, show it to the whole world. Go beyond marks, grades and jobs. Look at how you can make this world a better place. Pay a lot of attention to science and technology. Get them involved with gadgets. मी शाळेत असताना children who used to ask questions, these were people who were singled out and humiliated, ostracized for asking questions. I think this is a mindset which has to change. We must encourage people to ask questions, because people who ask questions may be innovators of tomorrow, inventors of tomorrow. So we want thinking people. And I think thinking people can come only when there are questions. Every problem that you face is a business opportunity in Goa, and I think that is where we should be looking at, and not pure always have the mindset of a job seeker, but we should also look at generating employment for Goa, because Goa has that potential. But right from schools we have learned that the waterways is the most cheapest mode of transportation. आणि सध्या हे आमी अजून टॅप करूंक पावूंक ना. Not only as Goa, as at state level, but even at the national level, it has been not tapped. And I think there is a huge potential. आणि म्हजी समेस्त गोंयकारांक इतलेंच मागणें आसा की तांणी मुखार सरचें. बाकीच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो येतात बिकॉज ऑफ द टेक्नॉलॉजी एंड द IT इंडस्ट्री, हांकां एम्ब्रेस करून तांणी मुखार कितें कितें नव्यो ऑपॉर्च्युनिटीज येतात ताजो फायदो घेवचो. टेक्नॉलॉजी आनी IT कामां करपाक चड कठीण न्हय.
4 सादोश्यो वस्तू लागतात. एक म्हळ्यार असलो लॅपटॉप वा कंप्युटर, दुसरो म्हळ्यार बिजलेचो सप्लाय हाका, तिसरें इंटरनेट कनेक्शन. आनी ह्यो तिनूय वस्तू वापरून IT कामां करपा खातीर हे अक्कल आशिल्लो आनी शिकिल्लो मनीस. इंग्लीश भाशा बरोवपा आनी उलोवपा आयली जाल्यार अदिकूच फायद्याचें. पूण सगळ्यांनी इंजिनियर वा ग्रॅज्युएट जावची गरज आसा काय? Not really. No. Not really. No. Not really. No. Not at all. No. No. आमी मातसो इंट्रस्ट घेतलो जाल्यार इंटरनेटाचेर जे ज्ञानाचे येदे व्हडले भंडार आसा तें वापरून ताजे वयल्यान शिकून आमी आमच्या घरांत गांवांत बसून कितलेशेच जोडूं येता. अजपाची गजाल म्हणल्यार भायल्या गांवांतलीं ल्हान ल्हान 10 वर्सां पेक्षा कमी इदादीची भुरगीं IT आनी बाकीची टॅक्नॉलॉजी स्कुलानूच शिकूंक लागल्यात. आनी थोड्यांनी तर जीव घालून हट्ट धरून मोबायल ॲप्स करून करोडपती सुद्दां जालीं. जाल्यार आमची गोंयची भुरगीं फाटीं कित्याक उरचीं? हेंच चिंतून आमच्या GITB ग्रुपान प्रोजेक्ट गीत म्हळ्यार गोवन्स एम्पावर्ड विथ IT हो प्रकल्प ह्या वर्सा गोंयच्या 3 खेड्या गांवांच्या स्कुलांनी सुरू केला. गोंयकारांनी गोंयकारां पसत आनी आपलो स्वताचो टायम आनी पयशे इन्वेस्ट करून राबयल्लो एक प्रकल्प. खऱ्यांनीच एक ऑफ द पीपल फॉर द पीपल अँड बाय द पीपल असो प्रकल्प. एक आसा ती गोकुल्ड्या केप्यां हांगासरली वेस्टर्न घाटाच्या दोंगरांच्या कुशींत आशिल्ली दयानंद बांदोडकर हायस्कूल ही शाळा. दुसरी आसा ती निवरा मांडूर हांगची आजमानी हायस्कूल. आनी तिसरें आमच्या चोडणा आयलंडा वयली सेंट बार्थोलोमेस हायस्कूल. टॅक्नॉलॉजीच्या क्षेत्रांत अशें म्हणटा की चेंज इज द ओनली कॉन्स्टंट थिंग. ह्या वेगान जावपी बदला कडेन आमच्या गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या भुरग्यांची निदान तोंड वळख तरी जावची हो आमच्या ह्या गीत ह्या प्रकल्पा फाटलो मुखेल उद्देश. अशा गांवगिऱ्या वाठारांतल्या भुरग्यां मेरेन अर्विल्ल्या प्रगत देशांतलीं भुरगीं जें तंत्रज्ञान वापरता तें पावोवपाचो आमी प्रयत्न करता. देखीक प्रोग्रॅमींग, ॲप डेवलपमेंट, रोबोटिक्स. आनी हें करता आसतना आमकां भुरग्यां कडल्यान खूब पॉझिटीव रिस्पॉन्स मेळटा. हें शिकप शिकूंक आनी शिकोवंक एकदम सोंपें. आनी हातूंतल्यान आमच्या आख्ख्या गोंयच्या भुरग्यांचो कसो फायदो जावं येता हें आमी तुमकां आमच्या फुडल्या एपिसोडांतल्यान दाखयतल्या. तशेंच हे आमचे गोंयचे इन्स्पायरींग रॉकिंग टॅक स्टार्टअप जे आसात तांच्यो बारीकसाणेन गजाली म्हणजे ताणें सुरू कशें केलें, तांकां त्रास कसले पडले, तें करपाक कितें लागता, पयशे, स्किल्स, एड्युकेशन कितें लागता, ह्यो सगळ्यो गजाली. तश्योच गोंय सरकाराची नवीन IT पॉलिसी आनी इन्क्युबेटर फॅसिलिटीज आनी मोदी सरकाराची स्टार्टअप इंडिया स्टँडअप इंडिया ही योजनेचो गोंयकारांनी कसो फायदो काडूं येता हें सगळें आमी समजुया. मोगाच्या भाव भयणांनो, वेळ आयिल्लो आसा गोंयकाराचो टॅक्नॉलॉजी आनी IT वापरून गोंय गाजोवपाचो. फॉर गोवन्स टू प्रॉस्पर अँड फ्लरिश रायट हियर इन गोवा युजींग द पावर ऑफ इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी. तर मेळया दर सुमाराक ह्या आमच्या प्रोग्रामान. तेन्ना मेरेन तुमकां कसलोच प्रश्न आसलो जाल्यार गोंय आनी IT बद्दल तुमी आमकां धाडचो आनी आमी तुमकां हाचो जबाब आमच्या प्रोग्रामांतल्यान दितल्या. मोग आसूं दी. देव बरें करूं. आयच्या दिसाचो प्रश्न: पृथ्वी वयल्या एका GPS मोबायल फोनाची अचूक सुवात सोदून काडपाक कमीच कमी कितल्यो GPS सॅटेलायटी लागतात? 7, 4, 3 वा 2? तुमच्यो एंट्री तुमी बेरेस्तार मेरेन ह्या नंबराचेर ह्या फॉर्मॅटान SMS करच्यो. एका मोबायल नंबरा वयल्यान आनी एका मनशान एकूच एंट्री धाडची. एका परस चड बराबर जबाब आयल्यार सोर्ती घालून विनर वेंचून काडटले. दर एक सुमानांत जैतिवंताक गोंयच्या वेगवेगळ्या टॅक्नॉलॉजी कंपन्यां कडल्यान इनामां मेळटलीं.